देवाचें उतर ह्या नियाल मोळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची खुशी केली? ताणें म्हणलें निमाण्यान. आयचो शिव वर्तमान आमकां कळीत करता की केन्ना केन्ना आमचीं उतरां निर्फळ जातात. आमचे सोपूत वो आमी जेन्ना उतर दितात, दुसऱ्यांक खात्री दितात, तेन्ना जायते पावटी आमी त्या उतराक मान दिनात. पयल्या पुतान म्हणलें वेता सायबा, पूण वचूंक ना. आपल्याच उतराचेर तो नेगार गेलो. दुसऱ्या पुताशी विचारलें, ना म्हणलें खरें, पूण ताची करणी बरेंपण दाखयता. हांवूय म्हज्या जिवितांत उतर दिवन, दुसऱ्यांक खात्री दिवन म्हज्याच उतराचेर हांव नेगार वेता काय? म्हज्यो बऱ्यो येवजण्यो कित्याकूच उपकारचें नात, कांयच बरें हाडपाचें ना. म्हज्यो बऱ्यो येवजण्यो करण्यांनी दिसूंक जाय. आमी जायना तेन्ना काळजीदार जावन, बळिश्ट जावन सुरवातेकूच म्हणूंक जाय, म्हाका बोगोस इश्टा, म्हज्यान तें काम करूंक जावचें ना. उतर दिवन पाळिना तें सारकें न्हय. मागुया, मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.